वास्तविकता या रियालिटी आज कितें घडोवन आसा आमच्या कुटुंबांनी. आमी एकामेका आदर्शन सुदारसून जिवन आसा जावंक बरो, पूण नीज जावन आमची कुटुंबां कशीं आसात. आमी मॉडर्न कुटुंबां जाल्या न्ही गे, मॉडर्न कुटुंबां. आतां इल्ले पयशे जाताना घरांत व्हडली टी व्ही आयल्या जावंक पुरो, आनी जेवणाक आमकां कशें जाय तसलें जेवण आमी करून जेवता, आनी जेन्ना भूक लागता ते जाणां जेवता. सांगाता जेवंक थोड्या फावटी टायम आसा, थोड्या फावटी आसना. एकामेका कडेन उलोवंक आमकां चड वेळ आसना, कित्याक म्हळ्यार आमच्या कडेन आतां मोबायल आसात न्ही गे. आमी हजारो मैलां पयस आसच्या लोकां कडेन पळोवन तांचे कडेन उलोवंक शकता. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाची भायर आसा, उलयनाकात म्हणना, पूण म्हज्या सायडीक बसून आसच्या म्हज्या भावा कडेन भयणी कडेन एक दोन बरीं उतरां उलोवंक आमच्या कुटुंबांनी आमकां आज वेळ आसा गे. वास्तविकता वय न्ही म्हूण तुमी सांगाचे तुमच्या घरांनी कितें जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज वास्तविकता आमच्या कुटुंबाची जिणी अशी जाल्या म्हळ्यार चूक जावची ना. पयल्यान पयलीं आमची कुटुंबां आज भायर आमी खंयसर जेवणाक वता थंय हॉटलान पळया कशें बसून जेवता तशीं जाल्यान म्हळ्यार चूक जावची ना. कित्याक म्हळ्यार वय आमी काम करूंक जाय, आमच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर वावर करूंक जाय, मिनात करूंक जाय, आनी वावर करून फाटीं येतना आमकां पुरो जाता. थोड्या फावटी बापायची शिफ्ट लेट आसता जाल्यार, थोड्या फावटी आवयची शिफ्ट लेट आसता जाल्यार सांगाता बसून जेवंक आमकां वेळ मेळना. पूण नीज जावन आमकां जातनाय आमी सांगाता बसून कितलीं जाणां जेवता, कितलीं जाणां जेवणाक सांगाता एक कुटुंब जावन बसता. या म्हजें जेवण पयलें जेवन हांव न्हिदोंक वता, या म्हज्या रुमाक वता, या टी व्ही मुखार बसता जाल्यार म्हजी बायल म्हजी भुरगीं या पूत लेट येवन 12 वराक 11 वराक येवन या दू लेट येवन मागीर तीं तांचेतल्या जेवन रुमाक वचून बसतात गे. या आमी सांगाता कुटुंब जावन माया मोगान एकामेका कडेन उलोवन आमच्या दिसान त्या दिसा जाल्ले संगती एकामेका कडेन डिस्कस करून या भासाभास करून आमी सांगाता जेवता आमगे. कशें आसा आमचें कुटुंब? कुटुंबां आज रिक्रिएशन हॉला भशेन जाल्या. क्लबांनी पळयल्यान तुमी थंयसर क्लबाचें मेंबरशीप काडल्यार आमी थंयसर खेळोंक या कितें हेर एंटरटेनमेंटाक वचोंक जाता, मनोरंजना खातीर आमी असल्या क्लबांक वचोंक जाता. आनी थंयसर कितें करतात, पयशे दिवन तुमकां जाय जाल्लें खेळ खेळयेत तुमी, कार्डां जावंक बरो. घरांत ती तशेंच जालां म्हळ्यार सूख जावची ना, कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांनी मनोरंजन, आनी मनोरंजना खातीर व्हडली LCD LED TV आसा, आनी ताजे मुखार बसून आमी वेळ करशिता मनोरंजन. आनी मनोरंजन मुगदल्लेंच आमी रुमाक वता, न्हिदता, आमच्याच कामार बिजी जाता. तर आमचें घर केवल मनोरंजनाचें थिएटर गी. ह्या एकामेका खातीर आमकां वेळ आसा. एकामेका खातावन आवय बापाय तावन भुरग्यां तावन कितें मेळटा म्हणून आमी राखता गी, कितलो फायदो म्हाका जाता म्हणून आमी राखता गी. ह्या आमी आमीच आमचे तावन जाता तितलें आमी करूंक आसा म्हणलें आमी राखता, आमचो पार्ट आमी खेळोंक आसा म्हणलें उगडास हाडता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमच्या कुटुंबाची परिस्थिती कसली. आयले वार एक घडीत हांवें आयकल्लें एक कुटुंबा विशयांत, आनी ह्या कुटुंबाक हांव पयल्यांदा हांव जाणा आसलो. बारीस देवोत कुटुंब हें, आनी त्या कुटुंबांत प्रायस्त माय बाब आशिल्ली आनी तांचे 4 जाण पूत सांगाता जियेतले. आनी सांगाता जियेतना एकामेका सोडदड करून जावंक पुरो बिजनेसांत जावंक पुरो हेर कामांत एकामेका कडेन सोडदड करून ते जिवन आशिल्ले. बारीस सांगाता आशिल्लें, कितेंच वेगळाचार नासतना जिवन आशिल्लें कुटुंब तें जावन आशिल्लें. आनी चक्कड तांच्या समाजेंत तांच्या फिरगजेंत त्या कुटुंबा पळोवन हर एकल्याचें कुटुंब अशें जावंक जाय म्हणून सांगतली. आनी ती आवय बापाय मरण पावल्ल्या मागीर मोगाच्या बाबा कुटुंबांत वेगळाचार आयलो. बाबाव एकामेकाच्या विरोध रावले, आस्ते खातीर झगडें. बाबावांनी एकामेका पोलीस स्टेशनांत कंप्लेन करून कोर्टाक समेत आपूण व्हेलें. बाबावांचे सोडया, तांची भुरगीं नेणटलीं, एकामेका कडेन उलयनातलीं, भुरगीं उलयनातलीं. कित्याक म्हळ्यार आवय बापायन सांगलें भुरग्यांक एकामेका कडेन उलयनाकात, तांच्या कडेन उलयनाका, हांच्या कडेन उलयनाका म्हणून. मुखाच्यान कसली परिस्थिती आमची जावंक पावली ह्या कुटुंबाची आनी कसली परिस्थिती आज आमच्या कुटुंबांनी आसा जावंक बरो. आमच्या सबार जाणांच्या कुटुंबांत असलीच परिस्थिती आसा जावंक बरो. एकामेका कडेन आदारसून सुदारसून जिवंक आमकां जायना. कित्या खातीर? आमची आशा चड जाल्या गी जिणयेंत, आमची अपेक्षा चड जाल्या गी कुटुंबांत न्हू कितें मेळा जाय म्हणून. ह्या आमची मौल्यां आमी शिकल्लीं तीं खंयसर गेल्यान. मालगाड्या कुटुंबांत कशें आमी सांगाता जियेत आसतना एकामेका आदर्शन सुदारसून जियेल्लीं, आदर्श कुटुंबां आसलीं. कशें जावंक जाय आसलें आमचें कुटुंब, आमची क्रिस्ती कुटुंबां आमी म्हणटा न्ही गे, क्रिस्ती कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां बरीं जावंक जाय आसलीं. जुजे मरी जेजू सांगाता जियेतना थंयसर तांकां कश्ट नातले म्हणून न्ही, तांकां कश्ट आसले न्ही गे. त्या धाकट्या बाळशाक घेवन इजिप्ताक फळाफळ घेवंक पडली आनी जुजे थंयसर आसलो मरये सांगाता फळाफळ घेतना तांकां कश्ट नातले गे. ह्या जुजे नातल्या वेळार ह्या भुरग्या जेजूक ह्या जेजू वाडोवन येतना ताका मरयेन ताची जतन घेतना तिका कश्ट नातले गे. ह्या तिज्या पुता विशयांत सगळ्या गांवार लोकांक खबर करतना तो पिसो जाला, तो मतीन सारको ना म्हणून लोकांक खबर करतना मरयेक दूख जावना गी, मरयेक कस जावना गी. आपल्या पुताक कुर्साचें मरण फावो जातना ती कुर्साची वाट ती चलोवन वेतना पुता सांगता वेतना पुता सांगता आसले सगटांनी ताका सोडून वेतना तिका कश्ट जावना गी. आमी हर एका भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा सांगता आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबां बरी जावंक जाय. भाग्यवंत कुटुंबा कडेन आमी मागता सांजुजेचे देख आमी दादले घेता गी, मरयेचे देख आमी स्त्रियो घेता गी, जेजूचे देख आमी भुरगीं घेता गी. तांचें कुटुंब बरें आसलें वय, पूण आमचें कुटुंब तशें जाय जाय म्हणल्यार आशाय आमकां आसा जावंक बरो, पूण तांचें देख आमी घेता गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें आवय बापायची एक जबाबदारी म्हणली आसा. आवय बापायनी जबाबदारी तांची बऱ्या रितीन करूंक आसा भुरग्यांक. थंय कसली जबाबदारी आवय बापायक आसा एका कुटुंबान जियेतना? भुरगीं जावन आसात मोगाच्या आवय बापायनो, हांगासर सबार जाण आवय बापाय तुमी आसात, भुरगीं जावन आसात, देवान तुमकां दिल्ली देणी आनी त्या देण्यांक तुमी कशें वागयतात, कशें व्हड करतात हाजे विशयान तुमी जबाबदार जावन आसात. देवाक देवाक तुमी जबाब दिवंक आसा हांवें म्हज्या भुरग्यांक कशें वागयलां, कशें व्हड केलां म्हणल्या विशयांत तुमकां जबाब दिवंक आसा. तर भुरग्यांक मोगाच्या आवय बापायनो पयल्यान पयलें शिस्त शिकया, शिस्त शिकया कुटुंबांनी. जर आज शिस्त शिकोवंक तुमी चुकतात फाल्यां वायट वाट धरतना भुरग्यांनी मागीर रडोन बसल्यार फायदो आसना. सबार जाणां आवय बापाय आमचें तें येवचें आमी पळयलां. खंडीत जावन आमकांय दूख भोगता मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकांय बेजार जाता. आमी इतलें विसारलें विसारलें भुरग्यांक दिलें जाल्यार आज वाट चुकोवन आमचे तावन पयस वतात भुरगीं जाल्यार म्हणून आमी रडटा. मोगाच्या न्हू शिस्त तुमी शिकयल्ली गी, कोंडाटो करा, मोग करा, गरज आसा, पूण ह्या सगटा सांगाता शिस्तेन भुरग्यांक व्हड करा. उडास काडा तुमच्या आवय बापायनी तुमकां कितल्या बऱ्या रितीन कितल्या शिस्तेन वाडयल्लें. आज आमच्या कडेन पयशे आसात आमी दिवंक शकता म्हणून जायतें मागलें तें विसारलें तें सगळें दिल्यार कश्ट कळटात गी जिणयेंत. तुमीन जाणा, तुमीन जाणा हांवें सांगलें म्हणून हें खरें नाकात, बगार चिंतून पळया. नीज जावन म्हज्या भुरग्याक पुताक ही संगत आतां ह्या प्रायर गरज आसा गी, ही वस्त हें परमिशन गरज आसा गी, नाका गी, बेजार जाता जावंक पुरो तांकां. पूण जे कितें शिस्त तुमी भुरग्यांक 5 वर्सां मातशें शिकयतात ती सगळ्या जीणभर तांकां उगडासाक आसतली. शिस्त शिकया. दुसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो देख दिया, तुमच्या जिणये वरवीं भुरग्यांक देख दिया. आमी केवल उतरान सांगल्यार पावना, आमच्या जिणये जावन आमी कशें जियेता तें बारीस गरजेचें जावन आसा. बापायन हातांत सोऱ्याचो ग्लास घेवन पुताक सोरो पियेनाका म्हळ्यार पूत आयकता गी या धूव आयकता गी? आवयन सगळे संवसाराचे खबरो येवन घरांत सांगून मागीर धुवेक गॉसीप करिनाका, हेरां विशयांत उलयनाका म्हणून सांगल्यार धूव आयकता गी? जिणी आमची पयलें बरी जावंक जाय. आमी देख दिवंक जाय, आमी एग्जाम्पल जावंक जाय, आमी लिवींग एग्जाम्पल जावंक जाय, मॉडल्स जावंक जाय. आमी आमच्या जिणये मुखांतर तांकां शिकोवंक जाय. आनी जेन्ना आमी शिकयता तेन्ना आमची जिवीत पळोवन ती शिकतात. जर आमचीं उतरां आनी आमचे करण्यो सांगता मॅच जाता म्हणटा आमी, आमकां क्रेडिबिलिटी आसा, आमी सांगच्या उतराक मोल आसा. जर आमी सांगचें आनी आमी करचें एकामेका ताळ पडना तर ताका मोल ना, त्या मनशाक असो मोल ना म्हणून सांगतात. शिस्त शिकया भुरग्यांक, देख दिया, मागणें करूंक शिकया. सांगता बसून मागण्याचें जिवीत जावन दी. आवय बापायानो, तुमी जावन आसात कुटुंबाची वडिलां आनी जर तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगाता हाडटात, तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगाता धरतात, मागणें करा, सांगाता सांगाता जेवा, एकामेका कडेन उलया, समस्या जाणा जाया, एकामेका तें कितें जावन आसा हाज्या विशयान भासाभास करा, वेळ दिया तुमच्या भुरग्यांक. तेन्ना तुमची भुरगीं बरीं जातलीं, बऱ्या फुडारा पावतलीं आनी तांचे खातीर प्रत्येक जावन मागणें करा. तशेंच मोगाच्या भाव भाव भयणीनो, हांगासर साबार जाणां भुरगीं आसात, साबार जाणां तरणाटीं आसात. तुमकांय जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी जावन आसा पयल्यान पयलें आमी मोगाच्या भाव भयणीनो, सिराकाच्या पुस्तकांत आमी वाचल्या तिसऱ्या अध्यायांत आमकां हें सक्कड वाचूंक मेळटा. आवय बापायन जावंक पुरो ह्या भुरग्यांनी जावंक पुरो, खंयच्या रितीन आवय बापायक मान दी जाय, तांचें उतर आयका जाय आनी कशें तांचे सांगता जियोंक जाय म्हणल्या विशयांत आमकां आयकूंक मेळटा. जाल्यार आज प्रत्येक जावन मोगाच्या भाव भयणीनो, भुरग्यांनो, हांव तुमकां थोडे सांगते उगडासा काडटा. मोगाच्या तरणाट्यानो, भुरग्यांनो, आवय बापायांनी केल्लो तो साक्रिफीस केदींच विसरनाकात. आमी हांगासर बसून आसची सगटां आमकां आवय बापाय आसात. आमी कोणी सर्गार तावन मळबा तावन पडुल्ली न्ही, देवून आयिल्ली मनशां न्ही. आमकां आवय बापाय आसात. तर आमच्या आवय बापायांनी केल्लो साक्रिफीस आमी विसरोचो नाका. जावंक पुरो आमकां साबार जाणांक कळीत ना तांणी कितें केल्लें आमचें. थोड्यांक जाल्यार आवय बापायनी सांगून दाखयलां, थोड्यांक आमकां कळीत ना. जाल्यार आमच्या सगळ्यांच्या आवय बापायनी आमच्या खातीर वर्तो त्याग केला, साक्रिफीस केला. साबार रातींनी न्हिदन आसतना आपलें कामाचें सकड लोन काडून आमकां शिकयलां जावंक पुरो, कश्ट काडून आपले आस्त अडव घालून आमकां शिकयलां जावंक पुरो. तांच्या साक्रिफिसाचो उडास करा, तांच्या दोळ्यांत दुकां येवंक सोडिनाकात. तशेंच मोगाच्या तरणाट्यानो, भुरग्यांनो, आवय बापायचें उतर आयकया. कित्याक म्हळ्यार जें कितें आवय बापाय तुमकां सांगतात तुमच्या बऱ्याक. आज तुमकां तें कोडू लागता जावंक पुरो, पूण फाल्यां तुमच्या फायद्याक पडटलें, बऱ्या फुडाराक पावोंक तुमकां कुमोक जातलें. कित्याक म्हळ्यार आवय बापायक मान दिवन, आवय बापायचें उतर आयकून, तांच्या दोळ्यांत दुकां हाडिनासतना जियेतलो, वर्तो जावंक पावतलो. समाजान ताका स्थान मान मेळटलें, ताज्या भुरग्यांतान ताका आशिर्वाद मेळटलो, ताज्या देवातान ताका आशिर्वाद मेळटलो. आमचो देव तुमची जिणी नंदन करतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो.